काणकोण गोंयच्या दक्षिणेक आशिल्लो एक समृद्ध वाठार. एका वटेन अरबी समुद्र तर दुसऱ्या वटेन सह्याद्री पर्वतांची माळ. गांजीबाग आणि तळपण न्हंयो हांचो वाठार समृद्ध करता. राजकीय दृष्ट्या काणकोणात 7 पंचायती आणि 1 म्युनिसिपालिटी आसा. पण एक पर्यटन सोडलें तर औद्योगिक मळार हांगा तशी प्रगती जावना. हांची खरी गिरेस्तकाय म्हळ्यार हांची लोकसंस्कृती, हांचो कश्टकरी लोक. आदीम काळा सावन हांगा गांवकरी पद्दतीन ग्रामीण ग्रामवेवस्थेन जीवन चलत आसा. ह्या वाठारांतल्या म्हणजे जुन्या पद्दतीन आमी केले जाता ह्या वाठारांतलो एकूय मनीस असो भुकेन किंवा गरिबीन मेलो अशें केन्नाच आमी आयकनाशिल्ले. मागीर एकमेकाक जगोवपाची ताकद जी आसली, गांवच्या मनशाक जगोवपाची, गांवच्या आपल्या भावाक जगोवपाची ताकद गांवच्या भावांक सगळ्यांक आशिल्ली. आणि एक प्रकारची बुदनशाही, एक प्रकारची आमी ग्राम वेवस्थेची एक आदर्श संकल्पना त्या वेळाचेर आशिल्ली. आणि त्या व्यवस्थेंतल्यान की एकमेकाक मदत करपाची संकल्पना. म्हणजे जुनी घरां आसत तर जाय ती जुनी घरां की गांवच्या लोकांनी संघटीतपणे एक सामूहिक रितीन लोकांक मारप आणि सगळ्या प्रकारचे शेतीची कामां बाकी सगळे आसा की सामूहिक रितीन करप ही एक संकल्पना आशिल्ली. 40-50 वर्ष पयलीं किंवा 60-70 वर्ष पयलीं काम करताले की गांवकार एकमेकाक पावताले. कोण जर खंयचें काम करता, शेतीचो वेवसाय करता जाल्यार काम करता आसतना जर आमी फाटीं पडटाले जाल्यार दुसरो मनीस वचून तें काम कंप्लीट करून आमी ताका फुडें बरोबर घेवन वताले. कोणाचें घर बांदता आसतना जाल्यार 1 रुपया कोणाक दिना आसतना जें आसा तेगेलें घर बांदून जें आसा न्ही वाडो जो आसा वाड्यावयले लोक जे आसा कितें करताले, हांव तुमचें घर बांदता तो आमचें घर बांदपाक गेलो अशें बांदून जें आसा न्ही एक ह्या पद्दतीन सेवा आमी एक गांव म्हणून रावताले. कालांतरान एकमेकाक सांबाळून घेवपी ग्रामवेवस्थेच्यो बुनयादी हाल्ल्यो. तातूंत कांय कुटुंबां, कांय घरां अशीं उरलीं जेंकां ह्या बदलते शर्यतीन धांवूंक जमलें ना. अशेंच एक कुटुंब आसा हरिश्चंद्र नायक हाचें. हें घर सादारण म्हाका दिसता 15 ते 20 वर्सांनी अशेंच मॉडेल आशिल्लें. फ्लड जेन्ना आयिल्लें 2008 त्या वेळाचेर हांव उदकाची सुविधा तेका वळखीक लागले आनी तें मातयेचें घर जाल्लें तें कोसळ्ळें पळय. सो टोटल 6 जाण फॅमिली, पूण 6 जाण वयतली खंय अशी परिस्थिती त्या भावाचें तें घर आशिल्लें आनी ते भाव ऑलरेडी एक्सपायर जाल्लो आसलो. तितूंतल्यान तेका तो आसरो मेळ्ळो आनी ते घरांत वचून ते रावपाक सुरवात केली. कितें तें मोडलें घरा हाडले आमचें भावाचें घर. ते भावाक घरा रावता बांदून नजगूर आमी तितून वचूंक नाका. तेका अकस्मात तेजी फॅमिली आसा ती हालपाक लागली म्हणजे कशी बरें वचून पडप आनीक नाका येतो टोटल फॅमिली जें सांगता आसतना म्हाका अशें दिसता की अशें देवान कित्याक करपाक जाय अशें दिसता की तेजी व्हडली चली जी आसा पळय न्ही ती व्हडली चली तेगे आसा तेका म्हाका दिसता तेका लग्न जावपाक मेळना असलो विशय तेगे आसा. जो चलो जी फॅमिली घर चलयतालो तो चलो जेन्ना पणजे कामाक आसतालो थंय तेका एक्सिडेंट जालो. कामां असो पयलीं पणजे कामां असो तो पडलो आनी आमच्या घरान एकले भयण म्हणटा ती एकलेच कामां वयता. 4 सदस्या वयता ती करता आनी 5 जाणांक हे पट पडटा अशें आहा. तेजी आवय जी आसा ती कोणाल्या घराडे वचून कितें काम करताली, बारीक बारीक कितें काम करताली. अशें वेळाचेर जेन्ना ताचो भुरगो हँडिकॅप जाता ते हँडिकॅप सेव करपा खातीर ती गते घर रावचें पडलें. ह्या भुरग्याक हेजो भुरगो 22 वर्सांचो भुरगो तेन्ना आशिल्लो, आतां 17-24-25 वर्सां जालो. तेन्ना टॉयलेटीन वता आसतना बाथरुमाक वता आसतना ती स्लीप जाली आनी ती टोटली हँडिकॅप म्हळ्यार तेज्यानी उदक जाल्यार ते सगळें थंय पांयाची थोपरां आसली खाल्ले. चवथो हांडीक ते चलो आसा पळय न्ही तो इतलोच पयलीं हुशार आशिल्लो. सादारण ह्या घरां आसतना बरो हुशार आसलो, बरो एक्टिविटी आपल्या बारीक बारीक प्रोग्राम दाखयतालो, गॅलरिंगाक दाखयतालो. तो भुरगो आतां आमकांय खबर ना दैव कितें करून सोदता देवालें हें कशें आसता आमकां खबर ना, कितें तरी फॅन आसतना तो भुरगो सामको फ्लॅट जाला. सगळो टोटल
फॅमिली आसा तेंगे हँडिकॅप जाल्ले कारणान खरेंच देवान आमकां दिसता की एक फॅमिली कशी एक फुडें येवपाक जायना हें म्हाजें तरी मत. घर आमगेले ते बरे आसलेले आमकां कसलें हें कटकट ना जालें. हे घर घेयल्या खूब उणें जालें आसलें हाल जाले आमगेले खूब पळयला खुरपाक बारकेल चडप पळयला बसपाचो जायना कसलें जायना रे बाबा कसलें जायना पळयला एक म्हयन्याक घरी चलता कसलें जालें एक चेडूं हात पांय घालेले म्हण आमगे खोटात येता रे बाबा. फाटल्या कांय वर्सां हांगा समुद्र किनाऱ्यांनी पर्यटनाक लागून आर्थीक प्रगती पळयली, पण तातूंत सुद्धा कांय खराबे अशें आसा जे अजून वयर सरूंक शकले ना. वादळान मोडून पडिल्ले एरोबिल फेर्नांडीस हाचें हें घर कशें तरी तग धरून आसा. म्हजें काम हांव चडशें बेश्टी सादी अशी बेगिमी घेता सप्लिमेंटाची 30 जाणां आहाय म्हणजे आनी अशें एटलिस्ट 2000-3000 अशें मेळटा कमिशन. हिंगा आमगे आवय बापूय माड घालून आमकां पोसतात पयलीं 2017 अशें म्हणजे आवय बापूय मोत्री ते अशें पावस येयलो भरपूर हें जालें तेन्ना हांवें म्युनिसिपालिटी वचून सांगलें क्रॅक येयलो तेका आनी तें मोडोन गेलें अशें मोडोन पडले उपरांत पावसान नेटाक पडलें तें पडले उपरांत आमी मागीर बरें हें जालें रावपा बी खंय ना अशें शेजाऱ्यागेर वचून रावप आनी कोणागेर रावन तें रावों दिलें आनी आमकां मागीर स्लो हांवें मागीर अशें बारीकशें हें करून हिंगा रावूंक लागलो. वाऱ्याचेर चुट्ट पडटा आनी कितें पडटा आनी एक आपूत घायलो न्हय ती वर्सां चेंज करून म्हणून कांय फायदो ना तेजो रोखडे फुट्टा आनी हें जाता एवरी इयर चेंज करची पडटा ती कापूस. न्हिदपाक त्रास जाता तशें अशें एकूच बेडरूम आसा आनी एकूच बेड आसा तेजें एडजस्टमेंट करून दोगूय भायर आनी दोगूय न्हिदता आनी पावसान मातशें खूब त्रास जाता अशें. आगोंद सारक्या पर्यटनान वयर असलेल्या वाठारांत स्वताचो जागो आसून सुद्दां सुजाता पागी आपल्या घरकाराच्या मरणा उपरांत लोकांच्या घरांनी काम करून कशें तरी दीस सारता, कशें तरी पोट भरता. पूण मोडून येयल्ल्या घराचें कितें? आणि मग पावसात खूप त्रास जाता उदक पडटा पावस पडटा गडगड नंतर भायर वचपाक बी बेजार येता आनी पुरो पावसा आंगणांतल्यान उदक भितर येता आनी मागीर आमी रात्री मागीर बाई घेवन बसयता खुर्चेचेर आनी मागीर उदक सोडूंक वयता थिंगा तें ब्लॉक जाता तें उदक आनी सगल्याक करता फाटल्यान सगल्याक येता आनी मागीर हांव उदक वचून सोडटा आनी घराकूय तशेंच घर घरटो वचोन खंयच्यान कितें मजेर हाडूं जाय आनी गाडी घालून कितें तरी धाकूं जाय नाजाल्यार पावसाक गळत रावता आनी शेळीकूच न्हिदता पावसाक. आतां गिमाक कांय दिसना पावसाक खूब कठीण परिस्थिती. आनी तो एक सर पेट्रोल घालून चावडीर गेल्लो एक्सिडेंट जाल्यार स दीस हॉस्पिटल लागलो आनी मागीर तेन्नाच्यान हांवें दीस काडटा तुका लग्न जालें 14 वर्स जालें 13 वर्सां 14 वर्स लागताय जुनाक आनी आसा दीस काडटाय. बाय पयलीं आहली तेन्ना बाय एक शाळा आसता शाळेक वयता नाजाल्यार इकडे कोणागेर रावता हेल्प काय तशें करून काय केलें ना कोणी हेल्प फॅमिली बी आसा म्हळ्यार तेमी बी गरीब तेमचे कडेन कितें मागतले तेमगे परिस्थिती खबर आहा म्हाका आई चेडशे गरीब तेमी बी आनी ही बी ते भयणी आहा तेमी अशें केन्ना एकदां कितें दिवन वयता भायर हातीक म्हाका खर्च करता तशें करना तेमी सगळीं गरीब आस तशें दीस काडटा कितें करता आनी कोणा कडेन मागपा सारकें ना आनी म्हाका पळयता म्हळ्यार म्हळ्यार थोडे पयशे पळयतले स्वता पळोवपाक ना न्ही एक दिसा पळयतले सद्दां पळयत ना कितें काम करता म्हण अजून कांय कोणा कडेन मागलें ना. सर
मध्ये येयलो आम्ही घरात पळून गेलो तरी बी पळून बी गेलो तर पळयतना कितें अशें दिसलें सरा इतलेंच गांव अशेंच गांव म्हणून लागलें इतलेंच गांव म्हणून लागलें हय म्हूण सांगलें मागीर पळून गेलो भिनाक म्हूण सांगून गेलो सर मागीर हा म्हणलें आनी म्हाका सर बशीक तेन्ना कळयलें सर हे सर कितें करचो म्हणून म्हाका दिसतालें कितें बरें पळय घर काडल्या घरान नाका रावपा ना दुसरें घर काडपाक म्हणून आमचें जाय काडपाक सर आतां तुमी आसा जाल्यार सराचेर आसता तारीर रावपी दयानंद बागिने हे घर म्हयनोन म्हयने तो बोटीर काम करता घरा पावना ताचे मोडूंक आयिल्लें हें घर ताचे घरकान आपल्या 2 भुरग्यां बरोबर कशें तरी सांबाळटा काम करता घरान लोकांल्या अशें करून घरान काम करता आनी भुरग्यां करता भुरग्यांक त्या घरा भितर परिस्थिती पळयतात जाल्यार सादारण मनीस तेन्ना घरा भितर दारांतल्यान भितर पयला सुद्दां ते भितर वयतना अशे परिस्थितीक कशे दीस काडटात आनी आज तेगे ल्हान ल्हान 2 जाण भुरगे आसाय ते शाळें वयताय त्या शिक्षणाचो खर्च तेगे जेवणाचो पोटापणाचो खर्च ते भागोवपाक जायना तरी आसतना तेगे बायल कोणाले खंय तरी काम करून त्या भुरग्यांक पोटापणां सोय करता अजून मला मर्यादा दिसता म्हाका कोणा पळय भुरग्यां सुद्दां सांगता तुमी कोणा हाडूं नाका रे हिंगा पूण हांव सांगता भुरग्यांक कित्याक म्हाका मर्यादा दिसता म्हाका मर्यादा दिसता पळय दुसरे अशें बारीक आमी दुसऱ्या घरा कडेन वयता पूण बरें दिसता पळय तेंच्या घरा आनी आमगे घर अशें म्हूण मना कडेन वायट दिसता म्हाका तेगे बाथरूम हांव पळयत जाल्यार बाथरुमाक न्हांवोन ते कितें कपडे लायता कितल्या म्हाका खबर ना खरेंच त्या मनशाची परिस्थिती खरें भितर आसली आनी त्या मनशाचें तें घर बांदून जावंक शकना अशें म्हाका दिसोंक लागलें त्या नंतर म्हाका तें तेगे भावान दाखयलें दाखयतरी म्हाका सांग सरून पावलो आमी हें काम घेवया पावलो गणेश मला आपूण मनाच्यान बरें काम घेता म्हाका दिसता की म्हाका एक घर बांदून अशें जाता जावपा हें करपाक बांदूंक जावचें अशें म्हणून आनी मागीर म्हाका कोण बालावून तो सर उदकांत आसलें गो तुवें कितें बहुत तुमकां हांवें म्हणलें हय उदकांत आसलें अशें पळय रावलो अशें बरें करून तुमचे तेडे अशें इतलें मागता यूज करता खरें भितर अशें देव बरें करूं म्हणटा मागीर मातशें करून घेवपाक कसलोय करून मोड करता भुरग्यां तरी सुखान म्हाका रावूंक जाय किल्ल्याच्या प्रिया देसायची अशीच काणी जाणटो माव एक चली आनी मोडकें घर इतकेंच तेच्या नशिबान आनी हांव बस स्टँडार काम करता बस स्टँडार स्विपराचें काम करता तें करून कितें मेळटा तें आमी पोट भरता तेजेरच आनी म्हागेर घोव एक्सपायर जाल्यार 2 म्हयने जाले 2.5 म्हयने जाले आमकां आज पडलें जाता जाल्यार चड शिकता तेजेर आमी शिक्षण शिकता आनी आमगे पोट चलयता आनी जाणटेल आसा आनी आमची परिस्थिती सामकी गंभीर आसा घर सामकें मोडत पावसा सगळें उदक घाला येता ताका लागून आमगे 4-5 जाणां फुडें गेले तेजी परिस्थिती अशी आसा बिकट की तें घर तेज्यान उबारूंक शकना घरां एक टॉयलेट ना घरां रावपाक काय ना आमची एक घराची अशी परिस्थिती आसा सामकीच हे आसा तेगे कोण जोडपाचो कोण ना आनीक तेजी घराची हे पळयलें जाल्यार ती रावपाची बी हे ना पावसा बी ती आतां कामां वता पण ते परमनंट ना तेगे डेली वेजीस अशें ज्या दिसा ती वता त्याच दिसा ताका पेमेंट मेळटा घरांचो सारकें सारकें मोडोन सकयल पडपाचेंच आसा सामकें गेल्या पोत्रे बी भितर वाशे बिशी सगळे पिड्ड्यार जाल्या जेन्ना ह्या पिडीत लोकांक आदार करपाचो निश्चय जालो तेन्ना शोधाशोध सुरू जाली अशा कुटुंबांची
जेका घर जाय. नागी वारत हाची ही खोप धापून दवरिल्ल्या प्लास्टिकच्या ताडपत्रेन कशी तरी तग धरून आसा. घराचे मध्ये आता जायना जाऊन आता 3 वर्ष लागले. 3 वर्ष झाली ते बांधपा हातून राहिले. ते जायना जाऊन मागीर चेड्याकडे काम ना तेव्हा मागीर ते बरोबर बी झालं. मागीर तो घरा कडेन 2 वर्ष झाले घरा कडेन रावलो. खंय कामाक ना काय ना आनी ते जायना जाऊन रावले ते. आनी तो बी गेलो. तो मागीर तशें उरलें ते. आता हे पप्पेकूच रावता. लोकांक सांग म्हळ्यार ती हाडून म्हळ्यार तिका घर जाताना ती होती खंय भोंवून लागतात भोंवून घालता खंय वयता तिच्यात काम काय जायना कोणाल्या कामाक वतली म्हणल्यार काम जाय सदांच गोंधळ जाता. एक जाले कितें केल्यार तो दुसरे दिसा दोतोर चालू आनी तिगेली ही परिस्थिती जावन पडला. उमेगाळच्या कुशावती भक्तालें हें घर अशेंच एक उदाहरण. ह्या पावसाक वंटी कोसळत ह्या भयान ह्या घरांतले लोक दीस काडटा. पयले आमी तो घरकार आसा ताजे कडेन चर्चा केली. एखादे दुसरे जर एखादो जर भाटकार ओनर आसत जर जायत न्ही जाल्यार ताज्या कडेन आमी चर्चा केली की ताजें घर बांदपा खातीर तुजें अपसेकल आमकां उरपाक जाय. आमी श्रमदानान जें आसा तें अशें एखादें घर बांदता ताजी आमी मान्यता घेतली. सामकें मोडलेलें अशें आहा वादळ जालें घरा हें जालें फाटी बिटी कांय ना घरा बेश्टे आहा वाश्याचेर. हय भितर वास गायलो हांवें असलो वाश्याचेर त्या घरा फाटी म्हळ्यार आयलो तेका ते परत पडपा जालें तें आतां ह्या पावसा उरना तें कशें. घराचे काय नाही खूप आम्ही आता 10 वर्ष झाली ना उरताय 10-12 वर्सां ती आतां आमी मोड घेवन बांदून केल्ले. ते आतां आमगे बांदून मागीर आमचे कडेन पयशे ना जाले ते आमी दवरले बांदून. आयज आमी उबे आसा ते आनंदूपागी हेच्या घराच्या मुखार उबे आसा. हे आनंदूपागीचें घर तुम्ही पळया कसले परिस्थितीन जावन कापत घालून ते धापून दवरले आसा. ते एक घर ल्हान आसा आनी एक मोडलें आसा. सगळे 4 वटेच्यान मोडलें आसा. सारकें करपाक आमच्यान जायना. हे शामलबागेचें घर मातयेचे वट्टे आसा तेजे आनी अक्षरशः पडपा पावपाचें आनी वयली जे स्ट्रक्चर हे आसा ते कंप्लिटली डॅमेज जाल्ले आसा. जेन्ना भितर वचून जर आपले हे केले नंतर ते पावस जेन्ना पडटा त्या पावसाच्या दिसाक तांकां तेंचे फुडें बारीकशी खोप आसा त्या खोपीक तांकां रावचें पडटा एक फॅमिली घेवन. ते कामा वचपना आमी सामकें गरीब अशें कित्याक आमगे जोडपाक कोण नाता गो मागीर म्हळ्यार खंय कामा वयता तो म्हळ्यार बरो घरा आसा चेडो करच्यान थंय अशें करून मातशें फाटीं सरोन वयता अशें करून. तर बावीसाक आमदार जातकच की एखाद्या सामान्य मनशाचें घर दिवप ही संकल्पना आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केलो. आनी करता पयल्या रावणाक आमी 2 काम सुद्दां आसनी ताका सपोर्ट करपाची मानसिकता मोठी अशा तरेची संकल्पना फुडें येत आसा की आज आमी ही सगळा विशय खूब तांकां चर्चा केली वेगवेगळ्या स्तरांचेर. फाटल्या 6 म्हयने आसले अथकपणे काणकोण भागांत ते उद्योजक आसतले वेवसायीक आसतले ह्या सगळ्या लोकांनी आणि ती स्वसंबंध असणे जुन्या आमच्या परंपरेशी जोडप. 2 घरांचे काम पूर्ण जाता एक नवो उत्साह सगळ्यांमध्ये संचारलो आणि सुरुवात झाली काणकोणात एक नव्या अध्यायात. 4थ्या घरा बांदपाचो सगळ्यांनी विडो उखललो. ह्या संकल्पनेतल्यानच कामाक सुरुवात झाली. सगळ्या कार्यकर्त्यांनी मेळून हे असे काम करपाक सुरुवात केली. लोकांनी आमकां हे सगळे काम करपा खातीर आसा ताणी 1 रुपया दिलो आनी ताच्याच बरोबर आमकां एक दीस ताणी सप्नाक एखादो भुरगो जेका फी ना म्हणून ताजें शिक्षण उरना उरपाक जायना म्हणजे ह्या सगळ्या कन्सेप्ट. पण ताका पूर्णत्व तेन्नाच मेळटलें जेन्ना तातूंत तुमचो सहभाग आसतलो. चला तर करूया आमी निश्चय आमच्या ह्या
भावा बहिणी करूया आधार, जागोया परत ते गावपण, करू नेकटीस काम, बांधूया श्रमधाम. अशा मंचात घर विकत श्रमधाम संकल्पना आम्ही सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या मदतीन मदत करपाक जाय. ती माझे मोठे तेच मनीसपण जे आसा न्ही ते जागी करपाचें आमी सगळ्या लोकां कडेन अपील केली की आमकां 1 रुपया हांगा पयशे पडूंक ना. हांगा त्या मनशाचो इनवॉल्वमेंट आसा न्ही, श्रम जो आसा तो महत्वाचो आसा. म्हणून ताणें 1 रुपया बरोबरच ताणें आमकां 1 दिसांनी श्रम दिवचे ही आमची अपेक्षा आमी दिसाक एवरेज जसं प्रॅक्टिसां करतलो एक 5,000 लोक तरी आसा न्ही की एखाद्या वेळाचेर आपल्या 1 दिसाचो पगार मेळटलो, कोण म्हणटा आपल्या आठवड्याचो पगार मेळटलो. आणि अशें करता करता 5,000 1 दिसाचो पगार पासना 5,000 पासना हांगा 1,00,000 2 लाख रुपये देणारे लोक सुद्दां जे आसा न्ही काणकोणांतल्यान किंवा अन्य भागांतल्यान आयले. त्यामुळे ह्या 20 घरांक खूब जाणांकडे पयशे मागपाक पडले अशी ना, लोकूच उत्सुकपणे ह्या सपोर्ट करपाक फुडें आयले आसता. 20 घरांक आमकां लक्षांत घातलें आमकां सक्सेस रेट जे आसा कशें जावंक शकता, कितें जावंक शकता. मार्च 29 तारखेक आमी लॉन्चिंग केलें. खरें जर आसा न्ही एप्रिलाच्या 1 तारखेर सुरू जालें. आज मे एंडाक आसा आनी 2 म्हयन्याक आमी सगळे घरांत कंप्लीट करपाक शकता. म्हणजे एक जबरदस्त कॉन्फिडन्स आमकां मुखार आसा. आनी तें करता आसतनाच की आज गोंयभरांतल्यान वेगळे उद्योजक वेगवेगळे लोक आसा ह्या प्रकल्पाक सपोर्ट करपाक आयला. त्या 20 घरांच्या लोटांतल्यान खूब कितें शिकलो की आमी आतां फुडल्या काळांत वर्स भरांत आसा न्ही 100 घरांक कंप्लीट करपाक शकता. व्हडलें कठीण कांय दिसना. उत्साह म्हज्याय मदीं उत्साह आयला. आमकां समर्थन देणारे लोक आसात आनी त्याच बरोबर आमचे सामान्यतः सामान्य कार्यकर्ते एखादो मेस्त आसलो गौण आसलो खंय उत्साहान आमी फुडें आयिल्ले आसा. कोण सरपंच बाकी हे सगळे लोक करता इतल्या मोठ्या प्रमाणात जेन्ना फुडें वता त्यामुळे म्हाका कडेन आज काणकोण भायर सुद्दां जे आपली वेल्युशन आसा ते सुद्दां ते सांगतात की आमच्या गांवांत खंय येवची आनी घडये जर तशी जर ताकद मेळ्ळी आनी जर खंयच्या वेळार येतली काणकोण भायर सुद्दां जे आसा ह्या श्रमदान येतलीची आमी शुभारंभ करता. ज्या मनशाक आपलें घर जावंक शकता, आपलें घर आसूंक शकता आनी आमी घडवतकच आनी ज्या वेळाचेर हें घर कंप्लीट जालें ओके आमी 33 दिसां तरी घर करता आनी 33 दिसां करता आसतना आमी पयलेंच घर आसले कारणान घर प्रवेश मोठ्या प्रमाणात सगळ्या लोकांक आपयलो आनी बाकीचे सगळे विधी जे केल्ल्यो आनी विधी जातकच जे आसा आज आमचे खूब मान्यवरांक आपयलो. त्या वेळाचेर सगळ्यांच्या श्रद्धानंद शाळेच्या म्हज्या गांवांत म्हजे सारको कार्यकर्तो आसा की आमी मातीक काम केलें आसा. हांव शेतकार ते खूब प्रयत्न केले आसा आनी तातूंत श्रमदान जे आसा न्ही ताका खूब हांवें केलें आसा. त्यामुळे खोरें काम करप पिकास करप खण मारप फातर पडप जे आसा हे म्हाज्या बाबतींत तशें नवीन कांय ना. आनी आज जरी त्या पदाचेर आसलो आमदार नासलो ते सभापती आसलो म्हणचे आसलो की कार्यकर्त्यां बरोबर काम करपाक म्हाका इल्लीच आज सभापती पोस्टाचेर हांव आसले कारणान आज घराच्या संदर्भात विशय करतात. 20 घरांचे आमी चांचणी करता. त्यामुळे प्रचंड सगळ्या लोकांनी म्हज्या पोस्टाचो आदर दवरलो की हांवें सगळें हांवें अपील केलें ताका मान दिवन जे आसा लोक रिएक्ट जाले आनी सत्तेक ती गजाल धांवनी सांगताली घराबाबाचे श्रमदान आनी
आनी जी सक्ती स्वरुपात हाडपाच्या दृश्टिकोनात जी आसा न्ही ती खूब जाण घेवन आसा. त्यामुळे हाजे क्रेडीट जे आसा समजा तेजे फक्त म्हाका एकट्याक न्ही, हांवें ती कल्पना केली, पण कल्पना उखल घालणारे लोक आसा जे आमचे कार्यकर्ते वेल्युशर आसतले, आमचे डोनेट करतले आसतले, ह्या सगळ्यांच्या मुळे जे आसा न्ही शब्दांत ही संकल्पना आसली सत्याकालीन आनी ताच्या मुळे 20 घरांची चावी दिवप ताका आमी कल्पना केली. Heart-touching video of the works done in Kadagona Taluka. A unique initiative, again and again I am repeating it, which has got laurels to the state name and fame. It is now becoming famous across the state. ये इनिशिएटिव्स ऑनरेबल स्पीकर सर का है, जो कंसीव किया आइडिया कि श्रमदान के जरिए 1 रुपये का कॉन्सेप्ट दिया और 1 दिन का कॉन्सेप्ट दिया. हर एक व्यक्ति अगर 1 रुपया देने का सोचे और 1 दिन सिर्फ अपना श्रम, अपना वहाँ आकर एफर्ट्स दिखा सके, तो हम वो लोग जो पोरेस्ट ऑफ पुअर हैं उन लोगों की हेल्प करके और उनके भी घर बना के उनको भी इकोनॉमिक अपलिफ्ट कर सकते हैं. इस आइडिया को स्पीकर सर का बहुत एक्सपेक्टेशन है सभी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से, तालुका नोडल ऑफिसर स्वयंपूर्णा मित्रा से और बाकी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से सभी ऑफिसर्स से जो भी इस आइडिया को आगे ले जा सकें. पूरी एक्सपेक्टेशंस ये है कि हर गांव में अगर हम 1, 2 या 5 घर को पोरेस्ट ऑफ पुअर को आइडेंटिफाई करके और इसको अगर वहाँ पर किसी तरह से इंट्रोड्यूस कर सकें, एक ग्रुप ऑफ विलेजर्स बना सकें जो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी ले सकें, जैसे कि ऑनरेबल स्पीकर सर के बहुत सारे ग्रुप्स कांडाकोना में काम कर रहे हैं, ताकि जो पोरेस्ट ऑफ पुअर जो कि इस स्थिति तक नहीं आ सकते कि गवर्नमेंट की किसी स्कीम में उनको इस तरह का फ़ायदा मिल जाए, या वो किसी तरह से वंचित हैं या उनका कहीं पे भी कुछ रिकॉर्ड्स नहीं है और वो कौन से हैं, तो इसको हमें प्रमोट करना है और इसको आगे ले जाना है. इसी श्रमदान सब्जेक्ट्स पर अब हम आप लोगों के रिक्वेस्ट करेंगे, अगर कुछ आपको पूछना है तो आप पूछ सकते हैं. इंटरेक्शन डायरेक्टली विद ऑनरेबल स्पीकर सर. आज विशेष करून तुमकां सगळ्यांक मुद्दाम तुमकां आपयलें थोडोसो क्लियरिटी नाशिल्ली, जे नोडल ऑफिसर जे कोण आशिल्ले तांकां खबर आसा. थोडोसो मोठ्या संख्येन आमी अफवाटी कारण आशिल्लें की 20 आमी 15 तारखेर 15 जून ह्या दिसाक आमी जी घरां आमी बांदली फाटले 1-2 म्हयने ताची चावी दिवपाचो कार्यक्रम जो आसा आमचे लोकसभेचे स्पीकर ओम बिर्लाजी मुद्दाम तांकां आपयल्लें आसा. आमच्या हांगा असेंब्ली कार्यक्रम आसा, विशेष करून ते घराची चावी दिवपा खातीर ते मुद्दाम तांकां आपयल्लें आसा. आनी ताजें एक निमंत्रण, ताजें एक इन्विटेशन तुमकां दिवप आनी तो कन्सेप्ट कितें तो तुमकांय कळचो, क्लियरिटी येवची. नासत जाल्यार ती पेपरान येता बऱ्याच वेळाचेर, पण पेपरान येता ती थोडीशी अर्दी म्हायती. त्यामुळे आजच्या बैठकीक हांगा उपस्थित आसा तुमचे सेक्शनाचे सेक्रेटरी, बाकी आमचे XMLA फोरमाचे सगळे पदाधिकारी, आमी सगळे म्हणजे सक्सेना साहेबान तुमचे सगळ्यांचे स्वागत केल्लें आसा. हांव परत एकदां म्हजे वतीन सगळ्यांचें स्वागत करता. आनी कन्सेप्ट जो आसा एक जसो आमी 2 घरां फाटले मे, मार्च, एप्रील जी बांदली, त्या वेळाचेर आमकांय दिसनाशिल्लें की इतली सक्सेस रेट मेळटली म्हणून, तरी आमी करुया अशें म्हणलें. तेन्ना आत्तां जो आमी ठरयलें की ताजे थोडीशी व्यापक दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे आमी सर्वे केली सगळी, म्हणजे नॉर्मली आमी पॉलिटिशियन आसले कारणान इलेक्शनाचे आमी फिरपाक वताच, म्हणजे वोट मागपा खातीर प्रत्येकाच्या घरा कडेन वताच. पण बऱ्याच वेळार कितें जाता, इलेक्शन जिखतकच हारतकच जे आसा न्ही आमी ते विसरता आनी परत मागीर केन्ना तरी परत याद जाता. पण हांवें त्या वेळाचेर निर्णय घेतिल्लो की आज सुद्दां त्या गोंयांत जर अशा प्रकारची फॅमिली आसा जर जायत जाल्यार आमी आमचे राजकीय जे लोक आसात त्या दृश्टिकोनांतल्यान किंवा आमी शासन चलोवपी लोक आसात त्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान एक धब्बो असतो. म्हणजे त्यामुळे लोक अशे कित्याक उरले, सरकारची स्कीम भरपूर आसता पण तरी सुद्दां लोक जे उरता कारण अशें
की बऱ्याच वेळाचे तांचें डॉक्युमेंटेशन जें आसता तें नासता. त्यामुळे एक तर बरेचशे लोक आमचे बीच सायडीचे लोक असतात ते भाटकाराचे भटांक तांचे घर आसता झोपडेशी थंयच आशिल्ले आणि त्यामुळे ते समजा पंतप्रधान आवास योजना किंवा इंदिरा आवास योजना बाकीच्यो ज्यो आमच्यो बाकीची योजना आसा त्या योजनेक ते पेपराक जे सबमीट करपाक शकना तांकां ते ती योजनाय मेळना. तेव्हा अशे लोक अजुनूय आसात हे आमकां जाणीव आसा सगळ्यांक खबर आसा. आणि त्यामुळे ह्या लोकां संदर्भात आमी जर विचार करपाक गेले त्या वेळी लक्षात आयलें की सुरवातीक आमी 2 जी घर बांदली तातूंत तो कॉन्फरन्सा डेव्हलप जालो. तातूंत श्रमदान योजनेच्या काळात थोडोसो व्यापक दृश्टीकोनाचो विचार केलो आणि ही योजना आमी सुरवात केली. आणि सुरवात करता आसतना आमी म्हणजे सादारणचे 5-6 म्हयने आमचे जुनी पद्दती आशिल्ले पळय त्यो तांकां आमी रिवायव करपाक सांगपाक पडले. मागीर आमचेच गांवांतले लोक आसले तांकां सांगचे पडले. रिवायव म्हळ्यार कशें आसा की आदीं समजा गोंय स्वतंत्र जावचे पयलीं जर पळयलें जायत शहराच्या लोकां संदर्भात मातसो सुदारीत बाकी सगळे गजाली आसतले पूण तो अत्यंत रिमोट एरियेंतलो म्हणजे ताजो आनी शहर आनी ताजो एज्युकेशन आनी बाकी कडेन कांय संबंदच नासतालो. आनी त्यामुळे तो मनीस समजा एखादो ट्रायबल गांव आसत जर जायत न्ही दोंगर देगेर रावपी म्हणजे ते थंयच आसताले. तो स्वताक जगतालो आनी आपल्या गांवच्या सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन तो वतालो. म्हणजे म्हाका जर सादी पुलीस स्टेशनाचेर सुद्दां ते कंप्लेंट नासताले म्हणजे पुलीस स्टेशन कोर्ट कचेरी बाकी हाका कांय संबंद नासतालो. अशा तरेन ते जिणे जगताले बसांनी म्हणजे आपूण जगतालो आनी आपल्या बरोबरच्या लोकांक जगोवपाक. सुरवातेक पयलीं गेले जर जायत न्ही कोलवाची घर आसताली आनी ती शिवपाचो एक प्रकार आसतालो. मागीर तो सादारणशे 15 दीस ते लोकांनी सगळ्यांनी अख्ख्या गांवच्या लोकांनी 15 दीस ते शिवपा खातीर घालयताले. की पयशांचो कांय संबंद नाशिल्लो दिवपाचें म्हाका कांय नासलें पण ती एक सामाजीक जबाबदारी. शेतांत जर एखादो मनीस जर फाटल्यान उरलो जायत न्ही ते खंयच्याय कारणास्तेव ताका कशें मदत करपाची बाकी ह्या प्रत्येक मनीस सादी गजाल तुमकांय काय तरी याद आसतली. समजा जर घरा कडेन साखरेन च्या वाडोन नासत तर जायत न्ही बऱ्याच जाणां अनुभव आसता. म्हणजे तो फाटल्या रातल्यान ताजे कोठरी वता धांवण आनी एक कप घेवन वताली आनी तो हमखास म्हणटा तो फाटलो म्हाका जाणलो मनीस तो ताका साखर दितालो सोयऱ्याक ती च्या पाणी करून दिताले. अशें खूब बरी म्हणजे तितलीच बॉन्डिंग जें आसतालें बसांनी आनी त्या बॉन्डिंगा आदाराचेर लोक अशे फुडें वताले. आज आमी शिकले सवरले बाकी सगळे. समजा गांवांतल्यान एक जर समज मामलेदार जाला आसत जाय खंयच्या पोस्टार गेला आसत जाय कोण बरेचशे जाय जाल्यार तो आख्ख्या गांवचो ऑफिसर. म्हणजे आमचो पूत कोण जाला म्हणजे एक मामलेदार तरणाटे जाल्यार आसत जाल्यार सुद्दां आसा न्ही छाती पडयताले कोण सगळे आख्खे गांवचे लोक. मागीर ताका कांय मेळनाशिल्लें मेळपाचें पूण एक अभिमान गर्व आसता. अशे बरे बरे परंपरा आसपाक लागली. त्या परंपरेसान मनीसपण जें आसा न्ही त्या वेळाचेर ओतपोत भरिल्लें आसतालें ते जाणीव करून दिवचे पडलें म्हाका याद करचें पडलें. आनी तातूंतल्यानच कार्यकर्ते लोक भायर आयले आनी आमी हांगा पयशे इम्पॉर्टंट नाशिल्लें की हांगा आमी मागलो तो फक्त कितें 1 रुपयांनी आमी मागलो तो एक दीस ताणें दिवचे. पण अशें हातूंतल्यान ती सुरवात जाली पयसांनी. म्हणजे हांव आज तुमकां म्हाका काणकोणा चिंतना म्हणजे म्हाका गोंयभर ती व्हरपाक जाय म्हणजे त्यामुळे तुमकां विशेश करून हांव सांगपाक सोदतां. म्हजो टार्गेट आसा की काणकोणाचें फुडल्या 5 वर्सां भितर एक सुद्दां घर आसा जें अशें मोडकें धडकें उरचें ना ह्या स्किमी अंतर्गत. आनी ते करूंक शकता कांय व्हडलें कठीण कांय ना. आज ज्या तरेन सरकार लोकांची रेस्पॉन्स मेळटा न्ही तुमी मुद्दम एक घरां पळोवपाक येता. एक घर जें आसा न्ही 20 ते 25 दिसां उबी केल्या. मागीर इतलें सुंदर म्हणजे त्या गांवांक जर गेलो जर जायत म्हणजे एखादो पयशे सरकारी नोकर आसलो सुद्दां तसो न्ही तो इतलें सुंदर घर बांदूंक शकना. काय शेवटी तो पयशे खर्च करता दमता आनी शेवटी खंय ना खंय तरी ताका उरता आनी तें जें जायना सरकारी नोकर आसूं सुद्दां. पूण ह्या घरा आमी जें करतालीं ताका लास्ट हें सुद्दां आमी हें दवरूं ना म्हणजे पेंट पासून तो बाकी फिनिशींग जो आसा कांयच दवरूं ना. म्हणजे 1 रुपयाय खर्च करनासतना ताजें घर जें आसा न्ही तें सादारणशें 15 ते 20 लाख म्हणजे आमी मॅक्सिमम मॉडली घर बांदलां तें 110 स्क्वेअर मिटर. बाकीची घर आसा ती 70-80 स्क्वेअर मिटर आसा. म्हणजे 70-80 स्क्वेअर मिटर घर सुद्दां सादारणशें 15 लाखा पेक्षा ताजें वेरिएशन कमी जावचें ना. इतलें सुंदर घर जे बाजार आसा.
की त्यामुळे जो मनीस 1 रुपया खर्च करूंक शकना. म्हणजे आज ताका इतलें सुंदर घर मेळटा. म्हणजे एक कशें आजच्या परिस्थितीक आसता खातीर जर विडो आसत जर जायत न्ही, हताश निराश. म्हणजे आतां थोडेशें हांव दाखयलां त्याचे परिक्षे बद्दल ती जे पयलीं आमी घर दाखयलें पळय आसा न्ही, जी पयली फॅमिली तुमी दाखयल्या हांवें, त्या फॅमिलीची परिस्थिती अशी की 6 जाण आसात ती तातूंतले 5 जाण डिसेबल आसात. म्हणजे फुडले 10-15 वर्सां जर गेल्यार सुद्दां ती घर बांदपाची कल्पना करूं. हांव अशेंच एक दीस तांकां म्हज्या कार्यक्रमाक वेळार बसयलो. अशें तांचे खबरी मारले म्हणटा वळखीची न्ही ती. म्हणजे तांणी म्हणजे मागप सुद्दां जे आसा तांकां शक्य ना. म्हणजे आमी अशेंच जगप आनी हाजे वयल्यान आमी आमच्या जिवनाक आनी बदल कांयच जावचो ना. इतलें निश्ठूर मन तांणी करून ते लोक थंय बठ्ठ करून बसलेले बसनी. म्हणजे आमदार यो आनी कोण यो आमच्या वयल्यान आमच्या आयुश्यांत कांय फरक पडचो ना अशी स्थिती. म्हणजे तातूंत जी 2 भुरगीं ऑटिझमाची, एक आवय ती परत थंय पांय फ्रॅक्चर जाला, बापूय जाणटो आनी एक चली खंय तरी म्हाका दिसता एक 5-6 हजार खंय तरी लागींच्या काम करता. अशा स्थितीन जी आसा ती जिणें जगताली. म्हणजे फाल्यां आमी इनोवे करतना तें घर तुमी पळोवचें सुंदर. मागीर इतलें सुंदर अप्रतीम घर जें आसा न्ही की ताजें पेंटींग बाकी सगळें आसा न्ही. मुद्दाम आमी ओम बिर्ला येतले पळय आसा न्ही त्या घराक आमी 2-3 घरां म्हणून दाखयल्या. तातूंत पयलीं घर आमी त्या घराक आमी वतले आमी. म्हणजे इतलें सुंदर घर जाल्लें आसा. आनी बरेचशेच फॅमिली आसा अशें दिसता. मागीर सगळे म्हाका सादारणशे 7-8 जाण आसा ती विडियोज आसा ती धनगर फॅमिली पळयल्या पळय. गेली सादारणशी म्हाका दिसता 20 वर्सां ती अशें हातूंत आसा. जे घोव पिड्यार जातकच एक 8-10 वर्सां तरी वचून ती म्हणजे ती तशी फिजिकली फीट ना. अशेंच एक ल्हान भुरगो कसो ते वाडयतलो तिजे घर आमी पळोवचें. म्हणजे सुंदर अशें अप्रतीम घर. म्हणजे हाका एक आज पर्यंत इतली घरां 20 घर कंप्लीट केले पळय. म्हणजे लोकांनी म्हणजे जो एखादो सक्षम एखादो सरपंच आसा पंच आसा ताणें स्वताच्या घरा कडेन केन्ना बीट सुद्दां आलें उरचें ना. पण ते घर बांदपा खातीर ही घर बांदपा खातीर ताणें कोणी स्वताच्या तत्वाचेर चिरे घेतले बाकी सगळें केलें. बरेचशे ऑफिसर आशिल्ले म्हणजे डेप्टी कलेक्टर आमचो रमेश गांवकर म्हणून आमचो ऑफिस कार्य करतो की तो स्वताक ती 2 दीस हाफ पेंडे घेवन स्वताक ताणें काम केलें. म्हणजे खंयचेच पद बाकी सगळें कोणीच हें दवरूं ना. अशा हातूंत ते हें सगळें घडप येयलें. आनी तातूंतल्यान आज म्हाका दिसता की बरेचशेच लोक म्हणजे एक तर अशें गोंयभरांतले मारवाडी एकठांय आयले. बरें आमचे गीत आसा ताजे म्हणणें म्हाका एक एसेंब्लीक आयले म्हणपालो आमच्या वतीन म्हणपालो 20 घर तुमी बांदची आमी बांदपाचें तयार आसा. कलेक्टर म्हजे आयलो आपूण म्हणपालो आमच्या वतीन म्हणपालो 10 घर बांदपाचें काम तुवें करचें. म्हणजे ताका लागणारे पयशे जे आसा ते आमी दिवपाक तयार आसा. अशा तरेचो एक बरो ट्रेंड जो आसा संबंद म्हणजे सुरू जाल्लो आसा. त्यामुळे म्हजे तकलेन असो विशय आसा म्हणजे जे अशे किमान एक ब्लॉकांक जे आसा आमी 5-10 घरां बांदूंक शकता. म्हणजे पयशे आमकां खंय तरी मेळटले. पयशांची अडचण ना. फक्त एक सामूहीक अशा प्रकार म्हणजे केवळ आमी सरकाराचेरच आमी हें दवरचे पेक्षा आर दवरून आमी सगळें दवरून रावता पळय. म्हणजे एखाद्या स्किमीक तो बसत नासत जर जायत न्ही जाल्यार ताका अशा तरेन आमी एक आमच्या जुन्या पद्दतीन जर आमी लोकांक तरी मशिनरी आमी तयार करपाक शकले जाल्यार म्हाका दिसता खूब गजाल जावंक शकता. त्याच दृश्टीन आज तुमकां एक तर तुमी त्या कार्यक्रमाक येवचें. प्रत्यक्ष हांव जें सांगता तें ताजो अनुभव तें घर ती फॅमिली ताजो अनुभव तुमी घेवचो. आनी केन्ना तरी आमकां हें सगळें गोवा भर वाटलें जायत न्ही. आनी देणारे लोक आसा आमकां भरपूर. म्हणजे खूब लोक आमी जर तांकां अपील केलें आमी सांगलें म्हणजे हांव एकट्यानच न्ही आमी सगळ्यांनी सांगलें. म्हणजे चीफ सेक्रेटरी सांगता हांगा DG सांगता CM सांगता बाकी सगळें सांगता अशें जावचें जायत न्ही. जाल्यार म्हाका दिसता फुडले 5-10 वर्सां अशें तरेचे म्हणजे एखाद्या वर्जा गोंयभरांत 2% किंवा 3% लोक करूंक शकता. बरोबर आहे. जर 3% जर लोक जर संबंद गोवाभर आसले जायत न्ही जाल्यार आमी टार्गेट घालून जो आसा न्ही एक 5-10 वर्सांक आमी सोंसूंक शकना. म्हणजे जाका सामकी एक्स्ट्रीम गरज आसा ते. त्यामुळे अशें जावचें ज्या दृश्टीकोनांतल्यान आनी तो फील सगळ्या कडेन पावचो. त्यामुळे तुमचेच म्हाका करपाक कठीण जाय म्हाका तुमचे सगळ्यांचें सहकार्य लागतलें. सगळ्यांचेर अशें एक पॉझिटीव वेव्स जर आमी तयार करपाक शकले जातली. म्हणजे बरेचश्योच फॅमिली ज्या तरेन जे म्हणजे तांची फुगार आसता पळय ती सगळे कडेन आसा गोवाभर आसा. आनी त्यामुळे हांवें आयडेंटिफाय केला काणकोण पर्यंत 150-200 घरां आसूं शकता असले प्रकारची. म्हणजे ती जातलीच. पण गोवाभर आमी जर म्हणजे आमचे सगळे स्वयंपड मित्राचे नोडल ऑफिसर आसा ते सगळे
तुमच्याही हात आसा ती लिमिटाच्या पलीकडे तुम्ही वचूंक शकना एक फावटी. म्हणजे आमी सगळे म्हणून हांव आनी बाकीचे CM हांव सगळे जर आमी अशें थोडेशे आउट ऑफ वे वचून आमी सगळें काम करपाक शकले जाल्यार म्हाका दिसता हे सगळे गजाल जावंक शकता. जाल्यार हांवें ज्या दिसा सभापती पोस्टाची चार घेतो त्याच म्हणलें की हांव 365 दीस सभापती रोल करतलो तो हो आनी खूब गजाल करपाची आसा आनी करणें शक्य आसा आमकां. आनी हें नवीन गजाल न्ही त्यो आमचे कडेन बाप दादा आजे पणजे बाकीचे तांचे तेच अशें माणुसकींतल्यान ते वेव्हार करीत येतले. तीच माणुसकी जर आमी आज शिक्षण आनी आमचे कडेन आशिल्लो पयसो हाजे कडेन ताळमेळ घालपाक शकलो जर जायत न्ही जाल्यार थोडोसो फाटल्यान उडोवन जर पळोवपाची नजर आमी मारपाक शकलो सगळे जाण. एकटो मारल्यार एक जायना. कितलो जरी म्हणलें काय न्ही आमी सगळे स्पर्धेक आसा म्हणजे गाडी बंगलो बाकी सगळे प्रत्येकाची एक स्पर्धा आसता. म्हणजे जशें जग सुदारता त्यामुळे म्हज्या कडेन व्हडली गाडी आसची म्हज्या कडेन व्हडलो बंगलो आसता म्हज्या कडेन आपूण थोडोसो आर्थीक स्टेबल हें आसता. पूण तेन्ना तो गांवांतल्यान एखादो मनीस आसले ताका इल्लीशी जर आमी टीम म्हणून जर आमी मदत करपाक शकली जाल्यार ह्या दृश्टिकोनांत तें कठीण काय ना. आमी बऱ्याच गांवांक आसा न्ही गांवांक आमी मोबिलायज केल्ले आसा. गांव लोक हे सगळे गजाली करपाक तयार आसा. म्हणजे एक बरो एक्सपिरियन्स अनुभव म्हाका आयिल्लो आसा. गेले 2 म्हयने आमी 2-3 म्हयने तरी सामके अखंडपणे ह्या सगळ्या विशयान काम करत आसा. त्यामुळे तुम्ही सगळे जर तसो म्हणजे आज जरी चर्चा आमी करपाक शकले ना केन्ना तरी अशें शॉर्ट ग्रुपान जर आमी चर्चा करूया तुमच्याय कडेन आशिल्ले अनुभव शेअर आमी करपाक शकले आनी ह्या सुंदर कल्पनेक जसं एक वेगळे आकार दिवपाक शकले. तर आमी ताजेर एक पुस्तिका काडल्या ह्या सगळ्या हाजेर ज्यो 20 फॅमिली आसा न्ही ती 20 फॅमिली बॅकग्रावंड कितें कशें हाजेर प्रकाशन जातलें. त्यामुळे आज आमी चड उलयना की तुमी प्रत्यक्षांत ती अनुभव घेवपा खातीर म्हणजे त्या कार्यक्रमाक येवचे एक आनी ती 20 घरां आसा न्ही तुमी पळोवची. आनी हांव आनी म्हजे बरोबर जे काम करणारी टीम आसा तुमी जर अशें आयले बरेच जाण पयर गेल्ले तांकांय अनुभव आयलो आसो फाटीचे थाप मारले जायत न्ही आमी कितलेशे काम करूं शकतले. फक्त जाय ती आमकां सगळ्यांची थाप कार्यकर्त्यांची ती मेळची म्हाजी इच्छा आसा. आनी हे गोंयांत कितें वेगळे पद्धतीन आमी करूंक शकता काय न्ही. ज्या गोंयांक आमी जल्माक आयले ज्या गांवांक जल्माक आयले परत आमी परतफेड करूंक शकता काय असो एक प्रयत्न सुरवात केल्लो आसा आनी खूब बरो रिस्पॉन्स मेळटा. त्यामुळे ह्या सगळ्या रिस्पॉन्साक म्हजो एक स्वभाव कसो आसा हांव एकटो म्हज्या एकट्यान शक्य ना हें सगळें आमचे सगळे टीम वचून म्हणजे अशें सगळ्या लोकांक जोडत वचपाचें. आजून आमी लोकोत्सव करता हांव गेली 22 वर्सां ह्या वर्साचो आनी तो कन्सेप्ट आमचो त्या खातीर आमी करताले. गोंयचें विद्रुपीकरण सबंद जगभर देशभर आमी दिसपाक आसा न्ही ताका एक येदोसोच प्रयत्न आमी केल्लो. म्हणजे हें बरोबर न्ही हें हाका खंय तरी छेद दिवपाक जाय. आज तुमकां गर्वान सांगता गेल्या 20 वर्सां 22 वर्सां अखंड की ताजी नामना आसा आज देश पातळीर. म्हणजे आज तुजो पणजेंत जो आसा न्ही सरकारी लोकोत्सव आसा न्ही तो जर आमी आनी आमचो कंपेर केलो जायत न्ही जाल्यार जमीन आसना ते म्हणजे खरें गोंय जर खंय पळोवपाक मेळना जर जायत न्ही जाल्यार आमचे लोकोत्सव पळोवपाक मेळटलें. पूण तें एक दिसान जालें ना अशें लोक सतत चेन अशें जोडत गेले आनी त्यामुळे आज नॅशनल लॉचेर ताची नामना जाल्ली आसा. आनी त्यामुळे अशें कितें तरी वेगळें म्हणजे गोंया खातीर आमकां करपाची ताकद जी आसा सगळ्यांनी टीम म्हणून करपाची एकटें करूंक शकना सगळें. त्यामुळे म्हाका तुमचे कडेन जी अपेक्षा जाता सगळें केन्ना तरी 2, 4, 5, 10 आमी अशें बसया शेअर करूया तातूंत जी तुमच्यांनी जी मदत करणें शक्य आसा. कारण आमी समजा चीफ सेक्रेटरी आलो चीफ सेक्रेटरी एक दिसा येवन काम करता फिजिकली काम करता अशें म्हणजे 5-10 मिनटी काम करता कितें चीफ सेक्रेटरी येवन काम केलो DG येवन काम केलो आनी कोण येवन काम केलो आमदार येवन काम करपाक मंत्री येवन काम करपाक प्रचंड फरक पडटा. आनी त्यामुळे येदेशेंच काम पण ताका बूस्ट जी आसा न्ही म्हणजे आजूबाजू जे लोक काम करतात आसा न्ही ताका एक प्रचंड मेळटा. आनी ती असो एक बूस्ट आमी जर सामान्य लोकांक दिवपाक शकले जायत न्ही जाल्यार अशें हातूंतल्यान खूब मोठें काम उबें जावंक शकतलें. आनी 2 ते 3% जे लोक उरला जे गोंयांक आमी म्हणजे खंयच्याच योजनेच्या आनी खंयच्याच आमच्या सगळ्याच नदरेंतल्यान उरले आसा ते गॅप जर आमी फील करपाक शकले जाल्यार आमी म्हणजे एक स्वयंपूर्ण गोंय ताकदपूर्ण गोंय बाकी अशें ज्या गजालीचे अंतीम जो मनीस आसा ताका जर सक्षम करपाक शकले जाल्यार ती गजाल गा. म्हणजे हांव हें कित्याक म्हणटा म्हजो एक दुसरो एक ड्रीम प्रोजेक्ट आसा की त्यामुळे हें जर आमी कंप्लीट करपाक शकले जाल्यार ड्रीम प्रोजेक्ट जावंक शकतले. म्हणजे स्वयंपूर्ण गांव जो आसा न्ही पूर्ण 100% स्वयंपूर्ण करप
म्हणजे खोतिगांव बांडोळी आसा जर जायत न्ही फुडल्या 10 वर्सां भितर एकही मनीस आसा न्ही तो बेकार ना. एक सुद्दां मनीस आसा की तो बेकार ना आनी ताका काम कशें दिवपाक जाय अशें मॉडेल सेट करपाक जाय. म्हणजे सरकारान मदत घेवपाची पूण ती कायम स्वरुपी न्ही आमकां म्हणजे स्टार्टअप करपा खातीर घेवपाचें आनी तातूंत परमनंट कशें सेटअप करपा येता. म्हणजे ह्या अशा सगळ्या गोष्टींतल्यान जर तुमी सगळ्यांत ताकद दिली जायत न्ही जाल्यार हे सगळें मॉडेल उबी करप व्हडलें कठीण कांय ना. म्हणून तुमकां एक आव्हान करपा खातीर मुद्दम विशेश करून व्हिडिओ आनी फाल्यांच्या कार्यक्रमाक तुमकां मुद्दम तुमी येवचें, बाकीचे तुमचे फ्रेंड आसा तांकांय सांगचें आनी हो कन्सेप्ट फुडें व्हरचो सगळ्यांच्या ताकदीन व्हरचो अशें एक विनंती करपाक खातीर मुद्दम तांकां आवडलें. हे कितले डावन टू अर्थ कार्यकर्ते आसा हाजो एक म्हाका पूर्ण अनुभव आसा. म्हणजे हांव आमदार आशिल्लो तेन्ना ते म्हाका दिसता खूबच बाल अवस्थेन भितर आशिल्ले. नंतर मागीर पार्लमेंटाची इलेक्शनां जाली तेन्ना बूथ लेवलचेर तांच्यांनी कामां केल्लीं आसात, तेन्नाय आमी ते पळयल्ले आसा. म्हणजे अशा पद्दतीच्या ह्या वातावरणांतल्यान आयिल्ले आयज सभापती पदाचेर ते आसात, परंतु सभापती पदाचेर आशिल्ले तो कांयच व्हडलो गर्व नासतना सामान्य मनशांक किंवा गरीबांतल्या गरीब शेवटचो जो मनीस आसा त्या मनशा पर्यंत वचून तांकां मदत करप हे तांचें जें एक आयज तेणी जे स्कीम सुरू केल्ली आसा ही एक खूब तोखणाय करपा सारकी आसा. आनी म्हाका दिसता ही गोंयांतूच न्ही तर देशाक सुद्दां एक युनीक अशा पद्दतीचें एक मार्गदर्शनाची स्कीम आसा. दुसरो तेजो म्हत्वाचो मुद्दो म्हाका असो दिसता की आमी प्रत्येक गजाल गव्हर्मेंटाचेर सोडटात, पूण गव्हर्मेंटाचें कांयच हेल्प नासतना समाजान पयलीं आपल्या समाजाक उबें करपा खातीर मदत करपाक जाय. हें तांचें मार्गदर्शन ह्या स्किमींतल्यान जाता. हें खूब अत्यंत आमकां सगळ्यांक तें देख घेवपा सारकी, समाजाक एक देख घेवपा सारकी आसा ह्या गजालीन भितर. आनी ह्या धर्तीचेर जर समाज उबो रावलो जाल्यार म्हाका दिसता गोंयान भितर आमचो एकूय गोंयकार भाव तो कोण खंयच्याय धर्माचो आसूं, खंयच्याय जातीचो आसूं, खंयच्याय हेजो आसूं, तो अशा पद्दतीचो घरा पासून वंचीत आनी जेवपा खावपा पासून वंचीत असो उरपाचो ना. तेच्या फुडें वचून ताणें विचार केल्लो आसा की प्रत्येक गांवांतलो तरणाटो किंवा मनीस हो बेकार आसपाक जायना. हें तर ताज्या फुडलें स्वप्नच म्हणटा तेका हांव तुमकां ड्रीम जेका म्हणटात तशे पद्दतीचें. कित्याक आयज इतली बेकारी आसा ती जर पळयत जाल्यार अशा पद्दतीचो एक विचार करप म्हणजे सुद्दां एक धाडसाचें काम आसा. पूण तें तांच्या ह्या विचारांतल्यान आमी तांकां जर सगळ्यांनी मदत केली, सगळो समाज जर तितून भितर वावरपाक लागलो जाल्यार म्हाका दिसता तें तांचें स्वप्न आसा तें यशस्वी जातलें. आनी चड तुमचो वेळ घेनासतना तांच्या ह्या स्वप्नां भितर आमी सगळे वांटेकरी जावया आनी तांकांय यशस्वी जावपा खातीर आमी शुभेच्छा दिवया. धन्यवाद. The first point is, do not judge a book by its cover. Look what a simple man he is, unpredictable but vast knowledge and practical man of action. Many times we just see a poor family and just say, poor thing, what, but he has shown practically how we can reach to the poorest of poor. Second point is, speaker has not built a bungalow for himself. He doesn't have a big house as others have, but he has reached out to other people, poor people. Doesn't he deserve a big clap? My third point is, he is having so much of practical knowledge. And he has not only built houses, built hearts, built families, and brought laughter and God himself down to earth. Thank you, Speaker. Wish you best of luck. God bless you.